बापाचे पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावी आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांच्या नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 तारीख, संध्याकाळचो 21 हप्तो दीस बुधवार. आमचो नियाळ वांजलाचेर आम्ही मुखारून वरया. मातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 20:3 वळी 20:57 30:2 पर्यंत. जेजून म्हळें, हाय तुमकां शास्त्रीनो आनी फरिजवानो, कपट्यानो, सुनो काडिल्ल्या फोंडा बरी तुमी. भायल्यान ते सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान तांतो बरोवन आसात, मेल्ल्यांची हाडां आनी सर्व तरांची कुसाडाय. तशें तुमी भायल्यान बागेवन म्हूण दिसतात, पूण तुमचे भितर बरोवन आसा सगळें कपटीपण आनी अक्राम. हाय तुमकां शास्त्रीनो आनी फरिजवानो, कपट्यानो, प्रावाद्यांचे फोंड तुमी बांदतात आनी भक्तांच्यो समाधी तुमी नेटयतात आनी म्हणटात, आमच्या पुर्वजांच्या काळार आमी आसल्याव जाल्यार प्रावाद्यांचे रगत व्हरूंक तांचे सांगता आमी केदींच मेळटे नाव. अशें तुमी प्रावाद्यांक जिवेशी मारल्याची संतत म्हूण तुमचेच तुमी साक्षीदार. बरें तर तुमच्या पुर्वजांचे माप तुमी बरा. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन निबडिनो, तुमी एका सोबीत सिमिस्त्रेंतल्यान राती सोलून वेचें इमॅजिन करा. सेमिस्त्र म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक बेन गे. एकल्याकच दिसा मदें वचूंकय आमकां बेन दिसता. तशें म्हळ्यार राती वेचें सपनांत चिंतूंकू जायना. आनी सोबीत सेमिस्त्री आमकां भारतांत पळोवंक मेळचे बारी अप्रूप. कितें म्हळ्यार आमच्यो सेमिस्त्र्यो नोव्हेंबर 2 तारखेक आनी गवळीक बेट आसतना मात्र तशें नितळ आनी सोबीत आसतात. उरल्या दिसांनी तितले सोबीत आसना. पूण तुमी भायल्या गांवाक आनी गेल्यात जाल्यार आनी थोडे कडेन वॉर मेमोरियल म्हूण आसता, मिलिटरीची सिमिस्त्र आसता, थंय पुरो गेल्यात जाल्यार बारीच अप्रुबायेच्यो सिमिस्त्री तुमकां पळोवंक मेळटात. कितेंय आसो, तुमी एक मोतीक पिंतूर हाडा, एक सोबीत सिमिस्त्र, आनी तांतून रातीच्या वेळार सोलून वेचें. आतां थंयसर सक्कडी सोबीत दिसता, सक्कडी परफेक्ट दिसता. फोंड पुरा एकाच लेकान बांदून गेल्यात, करेक्ट मेजरमेंटार आसात. एक बांदुल्लो आनी एक मातयेचो म्हणून तसो कांय ना, पूण सक्कडी एकच लेक आसात. आनी नितळ सांबाळला, फ्रेश पेंट केला आनी अप्रुबायेन सक्कड वेवस्थीत रितीन मांडून दवरला. सगळ्यांतल्यान नितळाय आसा, पळोवंक अप्रुबाय दिसता. आमी पुना गेल्ल्या एक पटी आनी थंयसर असली सिमिस्त्र पळोवंक मेळिल्ली. तशेंच युरोपाक गेल्ल्या वेळारय थंयसर इटलींत असली सिमिस्त्र पळयल्ली. आसो, आतां ह्या संदर्भी तुमकां एकलो मेळटा आनी सांगता की भायल्या सोबायेक तूं पिसो जायनाका. बदलाक तांचे मदलो एक फोंड तूं उक्तो कर. आनी तुमी उक्तें करतना जे कितें भायर पळयल्ली सोबाय भितर पळोवंक मेळना. आनी तेंच आज जेजू हांगासर सांगता पळया. सुणो काडिल्ल्या वा पेंट काडिल्ल्या फोंडा बरी तुमी. भायल्यान ते सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान तांतू बरोवन आसात,
मेल्ल्यांची हाडां आनी सर्व तरांची कुसाडाय. जेजू हांगसर बारीच एक कठीण भास वापरता. कित्या म्हळ्यार आयचो वांजेल आमी समजोचे जाल्यार मातेवाच्या वांजेलांत हो प्रत्येक वांजेल आज आमी जे आयकल्लो तो खंय येता म्हणून आमी समजून घेवचे. तुमकां हांवें वेदळूच सांगलां जेजू ऑलरेडी जेरुसलेमांत आसा. जे कितें ताळयांच्या आयतारा दीस आमी जेजून जेरुसलेमाक प्रवेश घेतलेले संभ्रमता. सो ताचे उपरांतली गडितां हांगसर आमकां आतां नियाळाक दिल्लीं आसात. सो जेजू ऑलरेडी जेरुसलेमाक पावला. तो ताच्या पाशवांक कश्टांक मरणाक लागींसर ते आसा. ताणें ऑलरेडी देवळा भितर प्रवेश घेतला आनी थंयसर धार्मीक मुखेल्यांक ताणें कन्फ्रंट केलां. तें आमकां फाटल्या दिसांनी आमकां आयकूंक मेळटा. आनी ह्या मातेवाच्या 20 आनी 3 अध्यायांत ज्या अध्यायांतली वाचपां आमी ह्या दिसांनी नियाळ करता हातून शास्त्र्यां आनी फरिजेवां विशयंत उलयल्लीं जायतीं कठिणायेचीं उतरां आसात. आमी ताका इंग्लिशांत सिरीज ऑफ वोस म्हणटा. मातेवाचो वांजेल सुरू जाता आसतना थंयसर आमकां दोंगरा वयलो प्रसंग आसलो आनी त्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत 8 बागी आसले. बागीपण, संतोसू, समाधान कशें जोडचें म्हणून. आतां मातेवाच्या वांजेलाच्या अकरेक आमी येता आसतना थंयसर आमकां बागी विशयंत उलोवंक मेळना, बदलाक शिरापा विशयन आयकूंक मेळटा. आनी हे शिराप कोणाक उल्लेख केल्ले जावन आसात? शास्त्री आनी फारिजेवां. उडास दवरा, शिराप म्हणटा आसतना जेजू तांचेर रागार जावन तांणी नास जावन वचोचे, मत्तिकावन वचोचे अशें ह्या उद्देशान न्हय. बदलाक जर जेजू हांगसर आपणाची भास इल्ली दोरग करता, कठीण वापरता जाल्यार एकच एक उद्देश घे, तांणी जिणी बदलूंक जाय, नवें जिवीत वेंगूंक जाय आनी तांचें नडतें आनी उलोवणें बदलूंक जाय म्हणच्या एकाच एका उद्देशान. तर ह्या एका पाडतळार आयचें वाचप प्रत्येक जावन वांजेल आमी नियाळूंक प्रयत्न करया. पळय, जेजू म्हणटात भायल्यान ते सोबीत दिसतात पूण भितरल्यान बरोवन आसा कुसाडाय. आउटवर्डली अपियर ब्युटिफुल बट विदीन आर फुल ऑफ डेड पीपल्स बोन्स. जेजू हांगसर एका सिमिस्त्रेचे वा एका फोंडाचो उल्लेख कित्याक करता? जुदेव संस्कृतीन मुगाळ भोवन निबडिनो सिमिस्त्रेक वेचे म्हळ्यार तूं तुकाच बस्ट करचें म्हणून अर्थ. आमकां पळया क्रिस्तांवांक सिमिस्त्र एक पवित्र जागो. कशें इगर्ज पवित्र गे तशेंच सिमिस्त्री. त्या देखून सिमिस्त्रेंत मोर्न मातयेक लावच्या पयलें थंयसर याजक फोंड पवित्र उदकान शेणावन नितळ करता वा पवित्र करता. तशेंच एक गवळी बिस्प गवळीक भेटेक आयिल्ल्या वेळार सिमिस्त्रेक वचून थंयसर बेंजार करचें मागणें सुलोवची रीत आसा. त्या देखून सिमिस्त्रेंत कसलींच नकलां करची. सिमिस्त्र एक जोक्साची वस्त कशें वापरची हें सारकें न्हय. तें आमी क्रिस्तांवांनी समजूंक जाय. पूण जुदेवांक अशें न्हय आसलें. जुदेवांक सिमिस्त्र म्हळ्यार एक बस्ट जावचो जागो. आतांय थोड्या क्रिस्तांव न्हय आसलेल्या धर्मांनी अशें आसा, मोर्न पळोवंक गेल्ल्या वेळार, मोर्नाच्या घरा गेल्ल्या वेळार, मोर्न आपडलेल्या वेळार न्हय नासतना घरा भितर येन वचो म्हणची एक दोस्तूर आसा. ऑफकोर्स भलायकेच्या दृश्टेन सांगचें जाल्यार तातूंत कांय वायट ना. पूण भलायकेच्या दृश्टेन सांगच्या की हांगसर ह्या मूढनंबिकेक वळख जावन अशें सांगचें आमी आयकलां. आनी क्रिस्तांवय असल्यो थोड्यो रिती पाळटात म्हणच्याक कांय दुबाव ना. कितेंय आसूं, जुदेवाच्या संस्कृतेंत हें मरण आनी सिमिस्त्र
एका व्यक्तीक बस्ट करताले. त्या देखून तुम्ही पळया त्या बोऱ्या समार्या घराच्या वपारींत तो याजक लेवीत थंयसर पडलेल्या मनशाक आपड नासतना ते वेतात. कित्याक जर तांणी आपडले जाल्यार ते बस्ट जाते असले. तांणी परत्यान घरा वचून न्हावन मागीर तांणी देवळाक तांचे बली भेटोवंक वचचे असले असो. आनी पास्कांच्या फेस्ता पयले ते कितें करताले की म्हळ्यार या फोंडांक पुरा व्हाईट वॉश करताले वा पेंट दिताले. कित्याक म्हळ्यार कोणीय या फोंडांक गुड्डावचे नाका, गुड्डावन बस्ट जावचे नाका, या फोंडाच्या संपर्काक येवचे नाका म्हणून दाखोवचे खातीर. ते देखून फोंडाक व्हाईट पेंट ओडलो जाल्यार तो रातींचे काळोखांत उठून दिसता न्ही. सो हांगासर पळया एक जेजू पॉवरफुल इमेज वापरता. हे फोंडू भायल्यान बारीच सुबीत दिसतात कित्याक ते पेंट केल्यात. आतांच्या आमच्या काळार आमी मार्बलांनी ते नटयता न्ही. भायल्यान बारीच सोबाय आसा पूण भितरल्यान तुमकां कळीत आसा कितें आसा गे म्हणून. भायल्यान मार्बल घालचे मुखांतर, भायल्यान फुलांनी सुरंगारावचे मुखांतर, भायल्यान पेंट काडचे मुखांतर भितरली कुसडाई कांय काडूंक जाता गे ना. त्या देखून जेजू म्हणटा पळया तुमी भायल्यान भाग्यवान म्हूण दिसतात पूण तुमचे भितर भरोवन आसा सगळें कपटीपण आनी अक्रम. हे जावन आसा एक डेंजर मुगाळ भोवन न्ही बडिनो. भायल्यान बरो भाग्यवंत म्हूण दिसचें आनी भितरल्यान कुसडाई वोवची. आमी कशें भाग्यवंत दिसूंक जाय म्हूण आमी शिकयता. आमी कशें सोबीत शब्द वापरयेत म्हणून शिकयता. तशेंच केदाळा उठचें, केदाळा बसचें, केदाळा दिंबी घालचें म्हणून आमकां कळीत आसयत. आमकां मागणी येतात जावं पुरो, आमकां धार्मीक रिती रिवाजी कळीत आसात जावं पुरो, इगर्जमतेच्या वा इगर्जेच्या धार्मीक कार्यांनी आमी भाग घेता जावं पुरो, वा देवा विशयी सोबीत उतरांनी आमी उलयता जावं पुरो. पूण ह्यो खंयच्योच संगती आमकां गॅरंटी दिनात गे आमचें काळीज देवाक समर्पिल्लें आसा, आमचें काळीज देवाक मानवल्लें आसा म्हूण. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही बडिनो जेजू आज एक गुंडायेचें सवाल विचारते आसा. तुज्या भितर कितें चलतें आसा ह्या विशयीन कांय तुका फिकीर आसा? वॉट इज हॅपनिंग इनसायड? भायल्यान कोणी पळयनातल्या वेळार भितरल्यान म्हज्या काळजांत कितें चलतें आसा? थंय बोगसणें आसा वा द्वेश आसा? थंयसर नितळाय आसा वा मेळें आसा? थंयसर उदारपण आसा वा थंयसर स्वार्थ आसा? थंयसर खालतेपण आसा वा थंयसर अधिकार, अंतस्त, एप्रिसिएशन हाचे खातीर ताणभूक आसा? थंयसर मोग आसा वा थंयसर द्वेश आसा? भोवन न्ही बडिनो, भायल्यान आमी सोबीत दिसूंक पुरो, भायल्यान आमी सोबीत दिसचे मुखांतर लोकांक आमी इम्प्रेस करूंक पुरो, पूण देव भायल्यान पळयना, देव भितर पळयता. सामुएलीन सांगलेलें उतर आसा, देव भायल्यान पळयना, मनीस भायल्यान पळयता पूण देव भितरल्यान पळयता. द लॉर्ड सीज नॉट एज मॅन सीज. देव मनशान पळयल्ले बरी पळयना. मॅन लुक्स ऑन द आउटवर्ड अपियरन्स बट द लॉर्ड लुक्स ऑन द हार्ट. मनीस भायल्यान पळयता पूण देव भितरल्यान काळीज पळयता. त्या देखून मुखार भोवन न्ही बडिनो क्रिस्तांव धर्मांत कन्वर्शन म्हळ्यार जिनी वद लावन म्हळ्यार ब्युटी पार्लराक वचून आयिल्ले बरी न्ही, कॉस्मॅटीक सर्जरी करची न्ही. बदलाक जेजू आमचे फोंडू भायल्यान पेंट करच्यांत किसलन्स इंट्रस्ट घेना. बदलाक जे कितें आमचें थंय मेल्लें आसा, जे कितें आमचें थंय कुसोंक सुरू जाल्लें आसा, जे कितें आमचें थंय नास जावच्या स्थितीर आसा, तें सकड पाटी जिवाक हाडच्याक जेजू इंट्रेस्टेड आसा. तुका आनी म्हाका तशें करूंक मोन आसा? दुसरो विशय पळया.
जेजू हांगसर एक बदलाम वा एक एक्युजेशन, एक आरोप या फरिजेवा आणि शास्त्रीचेर घालता. कसलो तो? प्रावाद्यांचे फोंड तुम्ही बांधतात आणि भक्तांच्यो समाधी तुम्ही नेटयतात. बिल्ड द टूम्स ऑफ द प्रॉफिट्स अँड डेकोरेट द मॉन्युमेंट्स ऑफ द रायचस. आणि म्हणटात की आमच्या पुर्वजांच्या काळार आमी आसल्या जाल्यार प्रावाद्यांचे रगत वारोवंकू तांचे सांगता आमी केदींच मेळते नाव. इफ वी हॅड लिव्ड इन द डेज ऑफ आवर फादर्स वी वूड नॉट हॅव टेकन पार्ट विथ देम. हे उतर ऐकत असताना हे बारीच भाग्यवन कशें आमकां दिसता. म्हळ्यार आनी एका साद्या उतरांनी तांणी सांगचें जालें म्हळ्यार जर आमी प्रावाद्यांच्या काळार आसल्या जाल्यार आमी प्रावाद्यांक केदींच दग दिते नासल्या. तुमकां कळीत आसा प्रावादी म्हळ्यार देवाचो ताळो. जे कितें सत आसा तें उगडापे करचें आनी कोणाकी सत आयकोंकू नाका. तवळच्या काळारय तशेंच जालें, आतांच्या काळारय तशेंच जाता. जे कोण सत उलयता, जे कोण सरकाराक सवाल करता, जे कोण अधिकाराक सवाल करता, तसल्याचे तोंड दांपयता. सो तवळच्या काळारय तशेंच जालें. त्या देखून तवळच्या काळार प्रावाद्यांक तांणी दग दिलें, मारलें, जिवेशी मारलें. आनी आतां हे शास्त्री आनी फरिजी म्हणटात की जर आमी तवळच्या काळार आसल्या जाल्यार आमी खंडीत प्रावाद्यांक त्या रितीन चलयते नातल्या. पूण जेजू तांचें डुप्लिसिटी हांगसर उक्ताडाक हाडटा. आतां ते प्रावाद्यांनी कितें सांगिल्लें पळया त्या प्रमाणे ते चलनात. बदलाक ताचे विरोधूच ते चलतात आनी म्हणटात की जर प्रावाद्यांच्या काळार आमी आसल्या जाल्यार आमी तांकां दग दिते नातल्या. भोवन न्ही बडिनो, जेजू हांगसर म्हणटा तुमी प्रावाद्यांचे फोंड बांदून तांकां तुमी नामान पटयतात. पूण फोंड बांदच्या की जर तुमी तांचें उतर पाळिल्लें जाल्यार आसा पळया बारीच बरें जातें आसलें. शास्त्री आनी फरिजीव तें करूंक ते नातल्ले. भोवन न्ही बडिनो, हांगसर एक आत्मीक डेंजर आसा. कितें म्हळ्यार आदल्या काळाच्या धैर्यादीक मनशांचो वा सांता भक्तांचो आमी उल्लेख करूंक पुरो, तांच्यो इमाजी उबारूंक पुरो, ग्रोट्टो उबारूंक पुरो, नोवेनां करूंक पुरो. पूण जर आमी तांचें जिनियरीत पाळिना जाल्यार, जर तांची शिकोवण आमी आमच्या जिवितांत पाळिना जाल्यार ग्रोट्टो बांदून, फुलां घालून, वाती पेटोवन कसलो फायदो आसा? कांयच ना. भोवन निबडिनो, आमी सांगूंक पुरो जर आमी त्या सांता भक्तांच्या काळार जियेल्ल्या जाल्यार, जर आमी त्या माडतिरांच्या काळार जियेल्ल्या जाल्यार आमी तांचे सांगता धैर्यान रावते आसल्या. आमी प्रावाद्यांच्या काळार आसल्या जाल्यार आमी तांकां ऐकते आसल्या. आमी जेजूच्या काळार आसल्या जाल्यार आमी खंडीत जावन ताचो पाटलाव करते आसल्या. पूण जेजू विचारता आज हांव तुमकां तुमचे मुखार सतां दवरताने, आज हांव म्हज्या उतरा प्रमाणे तुमकां शिकयताने. त्या दाळा तुमी कितें करतात? सांता भक्तांची जिनियरीत कोनशाक लोटून तांकां वाती पेटोवंक, इमाजी दवरूंक, फुलां घालूंक सुलाब. वय आमी सान फ्रांसीस आसिसीचें फेस्त करूंक पुरो. पूण आमकां आस्ती बोदकातय आनिकी ओडणी आसा जाल्यार फायदो आसा की तांतू? ना. कश्टांत आसच्या मनशांचो बेपारवा करून आमी कोलकाताच्या मदर तेरेजाची इमाज घरा हाडून दवरूंक पुरो. कांय फायदो आसा? ना. त्या देखून मोगाळ भोवन निबडिनो, फेस्तां केल्यार पावना, इमाजी दवरल्यार पावना, नोवेनां केल्यार पावना. ह्या सांता भक्तांचे प्रावाद्यांचे जिवीत आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय. हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार म्हणटा पळया, टुडे वेन यू हियर हिज वॉइस डू नॉट हार्डन युअर हार्ट्स. जर देवाचो ताळो तुका ऐकता जाल्यार तुजें काळीज दारून करिनाका. हे आमी करिस्माचो काळ सुरू करतना सिंजीच्या बुधवाराच्या वाचपांती हेंच उतर येता. भोवन निबडिनो,
देवाचें उतर केदाळय आमकां प्रेझेंट टेन्सान मेळटा, म्हळ्यार ह्या आतांच्या काळाक तें मेळटा. त्या देखून देव हांव काल कालें उलयल्लो म्हणचें गरजेचें न्ही, बदलाक देव आज कितें म्हाका आतां सांगतें आसा तें गरजेचें. तो पवित्र पुस्तका मुखांतर उलोवंक पुरो, तो एका शर्मा मुखांतर उलोवंक पुरो, तो जे कोण आमकां करेक्ट करता त्या मनशा मुखांतर उलोवंक पुरो, तो एका दुखाबरीत गणिता मुखांतर उलोवंक पुरो, तो आमच्या अंतस्करणा मुखांतर उलोवंक पुरो. त्या देखून देव उलयता आसतना आयकुचें आनी त्या प्रमाणे जिवीत मांडून हाडचें आमकां गरजेचें आसा. तिसरो आनी निमाणो विशय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजू आयचें वासप अशें आखेर करता पळया. तुमी प्रावाद्यांक जिवेशी मारल्यांची संतत म्हणून तुमचेच तुमी साक्षीदार. बरें तर तुमच्या पुर्वजांचें माफ तुमी भरा. Thus you witness against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets. भोवन बडिनो, ते चिंतले की प्रावाद्यांक जिवेशी मारलें प्रॉब्लेम ते तांच्या मालगड्यांचे, तांणी जिवेशी मारलें त्या देखून तें तांचें म्हूण. पूण जेजू दाखयता तें प्रॉब्लेम जिवेशी मारल्यांचें न्ही, तें प्रॉब्लेम हांचेंय वय. कित्याक हांणी जिवेशी मारूं ना जावं पुरो, पूण तांकां जिवेशी मारल्यांच्या मोतींत आसलें चिंता पळय आनी तांचें जिनियरीत हांचें तें आसा, तांचें एटिट्यूड आजून हांचें तें जिवंत आसा. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हो जावन आसा एक वांजेलाचो बारीच डिस्टर्बिंग पार्ट ऑफ द गॉस्पल म्हणयात. कितें म्हळ्यार तें न्ही मात्र त्या शास्त्री आनी फारिजेवां तें आसा, आमचें तें आसा, आमचें तें आसा. हेरांचें पातक आमकां बारीच वेगळी दिसून येता न्ही. हेरां तें असो हंकार आमकां दिसता, हेरांनी खबरो करचें आमकां कळटा, हेरांनी स्वार्थ दाखोवचो आमकां कळटा, हेरां ते असची डुप्लिसिटी आमकां कळटा. पूण तेंच म्हज्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार वा म्हज्या जिवितांत कोणे एकल्यान दाखोवन दिल्ल्या वेळार आमी कितें करता, सुकारी मारता. म्हाका प्रेशर आसलें, म्हाका दुसरी वाट नासली, चॉयस नासलें, हांवें तशें करूंकच चिंत नासलें, हांवें तशें चिंतून सांगिल्लें न्ही. पळया, आमी बऱ्या लॉयरा भशेन आमकांच डिफेंड करता. त्या देखून सांपावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत म्हणटा, लेट ए पर्सन एक्झामीन हिमसेल्फ. हर एकलो मनीस ताची झडती करून दी, आनी एकल्याची न्ही, आनी एकल्याची न्ही. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी आमचें कापाटीपण सांडून न्ही मात्र भायल्यान बदलाक भायल्यान आनी भितरल्यान नितळ जावंक सुम्याक मानता तसली जिणी जिवंक जायसो आदार आतां किर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात तीं सुभागी. सर्वेस्पराक भियेतात तीं सुभागी. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात तीं सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें, तूं सुकेस्त आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. सर्वेस्पराक भियेतात तीं सुभागी. सर्वेस्पराचें बेबिरांत असलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सगळें तुज्या जिवितांत जेरुसलेमाचें सुबावपण पळोवंक तुका फावो जावं. सर्वेस्पराक भियेतात तीं सुभागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. जे कोणें बायबल डायरी पेज स्पॉन्सराक येदोळ नांव दिवंक ना, तुमकां आनीक अवकाश आसा. बेगीनच तुमी स्पॉन्सर करूंक वेतात ती नांवां, डेट्स आनी तुमचो एड्रेस म्हाका वॉट्सअप करा. जायत्यांचो आदार आनीक आमकां मेळोवंक आसा आनी तेन्ना मात्र जे कितें दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिवंक येवजण आसा तें आमकां जारयेक हाडूंक जाता. तुमी नियाळ आयकुनचे एक एकल्यान एक पेज स्पॉन्सर केलें जाल्यार खंडी जावन आमकां व्हड आदार जाता.
त्या देखून तुमकां ह्या दिशेन तुमचें उदार म्हणून दाखोवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर चार्ल्स सेरावो, फादर विल्सन पीटर तावरो, सिस्टर आरोग्य मेरी ते कांय खरमिरेत, जॉयल डिसिल्वा कुलशेकर मंगळूर तावनू. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता लेफ्लिन आनी आदिला क्रास्ता शार्जा तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन आयरीन डिसोजा बँड्रा मुंबय, सिस्टर मार्गरेट एंजेला बँड्रा मुंबय, रिचर्ड डिकुन्ना मडेंत्यार हांकां सर्वीस फॉर देव सस्नीक पिशे फावो करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.